देव बरो दीस तुमकां मेस्तांक म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून तुमी उलो मारतात पूण म्हज्या उतरां प्रकार तुमी कित्याक चलनात म्हणटा. आज जेसू क्रिस्त जर तर मनशाच्या रुपी हांगासर आशिल्लो जाल्यार खंडीत जावन आमकां हेंचो सवाल विचारतो आसलो. खंडीत जावन आजय आमकां तेंचो सवाल विचारता कित्याक जेसू काल आज आनी सदां काळ तस्सो जावन आसा आनी तो आमकां आजय विचारता. सोम्या सोम्या म्हणून तुमी उलो मारतात सगळे म्हजे लागचे अद्भुतां घेवन येतात पूण तुमी म्हज्या उतरां प्रकार कित्याक चलनात. आणि जेसू ख्रिस्त सांगता दोन घर बांदप्या विशांत एकलो थंयसर बुदवंत जालो एकलो हेड्डा बरी जालो ताचें घर नास जालें. देवाचें उतार आयकून तें पाळटा तो घट्ट बुन्यादेर बांदल्या घरा बरी आनी हांव रायलें पावस वतलो तें कितेंय जाल्यार तें नास जावना घट्ट उरलें पूण उतार आयकून तें पाळी नासल्याचें घर थंयसर नास जालें. वय हें खंयचें घर अत्मीक जिणे विशांत जेजू क्रिस्त उलोवन आसा. जेजू क्रिस्त अत्मीक जिणी बांदूंक आयिल्लो आमच्या आत्म्याक जीव दिवंक आयिल्लो आनी आत्म्याक जीव जायचे जाल्यार खंडीत आमी देवाचें उतार आयकाचें आनी तें आमी बाबार्थान स्विकार करीचें आनी त्या प्रकार आमी चलाचें. देवाचें उतार पाळचें म्हळ्यार देवाचो मोग करचें जावन आसा आनी जो कोण देवाचें उतार पाळटा देवाचो मोग करता आनी बाप आनी हांव ताचे थंय येवन निवास करता म्हणटा. म्हळ्यार जो कोण देवाचें उतार पाळटा ताची कूड देवाचें मंदीर जाता ताचो आत्मो जिवो जाता. बाबार्थ दवरले बरमी ताचो आत्मो जिवन जाता मात्र न्हय तें एक तेंपल जावन परजळीत जाता. जर तर आमची कूड तेंपल जायना जाल्यार ती व्यर्थ जावन आसा भाव भयणीनो. ह्या जिवितान आमी जल्मून आमचें जिवीत जर तर आमची कूड देवाचें मंदीर जावना जाल्यार भोव व्यर्थपणी आमी जियेल्या म्हणून अर्थ. पूण जर तर जेसू क्रिस्त थंय दवरल्या बाबार्थ बरमी देवान आमकां तेंपल केलां जाल्यार खंडीत जावन आमची जिणी भागी जावन आसा सुभागी जावन आसा. तेंच सांग पावलो सांगता जेसू क्रिस्त पातक्यांच्या सोडवणे पासत आयलो आनी पयलो पातकी हांवच जावन आसा म्हणटा. वय जो कोण पातकी म्हणून वळखता आनी पातक्या पासत जेसू क्रिस्त आयला आनी पातक्याक सोडून तो आमकां साक्ष करता. वय सांग पावली थंयसर हे नेणारपणान जियेलो ताका बाबार्थ नासतना तो जियेलो देव निंदा करून जियेलो देवाकच अपमान करून थंयसर सोम्याकच ताणें थंयसर परत कुर्सायलो. बाबार्थ दवरलेल्या बाबार्थ्यांकच ताणें कश्ट दिलें दूख दिलें हें सगळें केलें पूण एक दीस जेसू क्रिस्ताची सुवार्ता ताची जिणी बदलूंक शकली. वय भाव भयणीनो केदाळ आमी सुवार्ता आयकत हांव तवळ आमकां कळीत जाता पातक्याच्या की व्हडलो पातकी हांव म्हणून आनी तवळ जेसू क्रिस्ताक आमकां स्विकार करूंक जाता बाबार्था वरवीं आनी आमची जिणी ती नंदन जाता. वय जेसू क्रिस्त परत आशेता आमी ताचो मोग करीचें. वय देवाचो मोग करता म्हणून आमी तोंडान म्हणटा पूण देवाचो मोग करचें म्हळ्यार देवाचीं उतरां पाळचीं जावन आसात आनी देवाचीं उतरां पाळटा आसतना बापानी जेसू आमचे भितर येवन निवास करता आनी केदें व्हडलें भाग ह्या संवसारांत मातयेच्यो मुडक्यो जावन आसच्या आमच्या भितर माणीक जावन देवानच निवास करचें. केदें व्हडलें भाग सोम्या देवाक आमी थंयसर घेवन चलचें. हें भाग आमचें जावं दी. आमेन.